दिवचलेच्या विद्यावर्धक मंडळ संचलित श्री शांतादुर्गा उच्च माध्यमिक विद्यालयात गोवा आर्थिक विकास महामंडळाच्या सामाजिक सेवा उपक्रमा अंतर्गत सुमार 13 लाख रुपये खर्च करून आधुनिक संगणक प्रयोगशाळा उबारल्या। या प्रयोगशाळेचे उद्घाटन पणजेचे आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळकर हांणी केले। या वेळार दिवचलेचो आमदार राजेश पाटणेकार, मयेचो आमदार प्रवीण झाटे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। आयडीएक्स गोवा खातीर दिवचलेच्यान चंदू मांद्रेकार। जालें की हय ह्या स्कुलाक आमी मदत करपाक जाय आनी म्हणून आयज आमी हो CSR project सगळ्यांच्या मदतीन आमी आज साकार करता। इनफॅक्ट हांव तुमच्या एक्टिव मॅनेजमेंट कमिटीचें कौतुक करता आनी डेफिनेटली तातूंत म्हाका दिसता सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची एक कला आसा। ज्या तरेन ताणें एक सिस्टमॅटीक फॉलोअप केलो, ज्या तरेन ताणें सिस्टमॅटीक आपलें प्रपोजल मांडलें, म्हाका दिसता खरेंच दीस इन्स्टिट्यूशन तुमी 20 ते 30 वर्सां 100 वर्सां कंप्लीट करतले आनी I am very sure की 2033 सालान this will be one of the premier institutes of the state. आमी CSR programme करपाक शकता कित्याक आमी एक प्रॉफिट मेकिंग बॉडी आसा। खंय तरी लोकांचो पयसो म्हणजे गव्हर्मेंटाची संस्था म्हणजे हो लोकांचो पयसो, लोकांचो पयशाचो एक बरो उपयोग करून, बरो विनियोग करून जर तातूंतल्यान प्रॉफिट जनरेट करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता government has done justice to people's verdict आनी पिपल्स मनी। आमी मुद्दम स्कुलां नाजाल्यार एक नॅचरल वारसो नाजाल्यार एक हिस्टॉरिकल वारसो आशिल्ल्यो अश्यो स्थळां ही रिनोवेट करपाची नाजाल्यार स्कुलांक आमी मदत करपाची अशें आमी एक 2-3 एम घेवनूच फुडें सरल्या। आनी म्हाका दिसता आमचें एक तातूंत थोडोसो स्वार्थय आसा। खंय तरी EDC ही एक संस्था एक गोंयांत आमचे जे तरणाटे आसा तांकां स्वताच्या पांयार उबे रावपाक मदत करपाक ही संस्था अग्रेसर आसता। ह्या सगळ्या पांचूय इन्स्टिट्यूशन हितून मॅक्झिमम बऱ्यापैकी अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचो प्रयत्न मॅनेजमेंटान केल्लो आसा आनी ह्या खातीर चेअरमॅन म्हणा, मेंबर्स म्हणा मंडळाचे हेवटेन तेवटेन खंय तरी प्रयत्न करता की खंय तरी स्पॉन्सर्स, डोनर्स मेळचे, कॉर्पोरेट हावसा कडेन वयचे आनी खंय तरी फंड मेळोवन तो फंड ह्या इन्स्टिट्युशनाक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक वापरपाचो असो प्रयत्न चेअरमॅन, मंडळ, मेंबर्स सगळे करतात। आनी तुमी पयलां आसतलें जें कितें आयज तुमकां स्क्रिनीचेर दाखयलें त्या हितून शिशुवाटिका हायस्कूल, उत्तर वाचनालय, हायर सेकंडरी हितून मॅक्झिमम नव्यो नव्यो सुविधा मंडळान आयज दिल्ल्यो आसा।